नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार। हांव समिधा कुंकळकाराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाची मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाच्या जुईजांनी केली पळोवणी। पणजेकारांची आयकून घेतली गाराणी। फाल्यां स्मार्ट सिटीची न्यायालयात सुनावणी। आचारसंहिता आणि स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून इलेक्ट्रिक बशी सुरू करपाक कळाव। स्मार्ट सिटीची कामां पुराय जाल्या उपरांत राजधानीतल्या रस्त्यांचेर धांवतल्यो इलेक्ट्रिक बशी। दक्षिण गोंयच्यान पल्लवी धेंपेची जैत निश्चित। क्रिस्तांव मतदार भाजपा वांगडाच रावतले। आमदार उल्हास तुयेकाराक विश्वास। नावेले खंय विधान सभे परस लोकसभेक दितले चड मताधिक्य। मोगो पक्षाक राम राम ठोकून धारबांदोडा सरपंचान भाजपात केलो प्रवेश। अरविंद केजरीवाल हांकां 15 दिसांची न्यायालयीन बंदखण। सोरो घोटाळो प्रकरणात राऊस एव्हन्यू कोर्टात जाली सुनावणी। धावेच्या परीक्षेक जाली सुरवात। दिवचल केंद्रांतल्यान 799 विद्यार्थी दितले धावेची परीक्षा। भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपाक पालक आनी शिक्षक आशिल्ले हाजीर। आता पळयात खबरो विस्तारांत। स्मार्ट सिटी उपक्रमा खाला राजधानी पणजेत सोमारच्यान कदंबाच्यो इलेक्ट्रिक बशी सुरू जावपाच्यो आशिल्ल्यो। स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून ह्यो बशी सुरू करपाक मातसो कळाव जाला। पणजेतली स्मार्ट सिटीची कामां पुराय जाल्या उपरांत ह्यो बशी राजधानीतल्या रस्त्यांचेर धांवतना दिश्टी पडटल्यो। स्मार्ट सिटी उपक्रमा अंतर्गत पणजे राजधानीतल्या इंटरनल रस्त्यांचेर ई बसीस सेवा सुरू करपाचो विचार आशिल्लो सरकाराचो। 1 एप्रिलाच्यान ह्यो ई बसीस पणजे इंटरनल रस्त्यांचेर सुरू जावपाच्यो आशिल्ल्यो, पूण स्मार्ट सिटीचें जें काम आसा तें आजून सोंपयल्लें ना। त्या खातीर ह्यो ज्यो बशी आसा त्यो सुरू करपाक कळाव लागतलो। तालिगांव, सांताक्रूज, पणजे अशा ह्या भागांनी ह्यो बशी चलता आशिल्ल्यो इलेक्ट्रॉनीक। त्याच बरोबर 161 बस स्टॉप जे आसा ते ह्या ई बसीं खातीर अधिसूचीत करून दवरलेले। ह्यो बशी इतल्यान समजा स्मार्ट सिटीचें काम पुराय जाल्लें जाल्यार ह्यो बशी पणजेकारांक इलेक्ट्रॉनीक बशीचो लाव घेवपाक मेळटा आशिल्लो, पूण हो पणजे स्मार्ट सिटीचें काम चालू आशिल्ल्या कारणात ह्यो बशी इलेक्ट्रॉनीक बशी पणजेकारांक मेळपाक मातसो कळाव जातलो। 60 बशी ज्यो आसात त्यो ऑलरेडी तयार आसात ह्या रस्त्यांचेर धांवपा खातीर, पूण जेन्ना आतां हें स्मार्ट सिटीचें काम जातलें तेन्नाच ह्यो बशी पणजेकारांक मेळटल्यो। त्याच बरोबर ज्यो खाजगी बशी आसात, प्रायवेट बशी, तेंच्या सुद्दां पोटार खंय तरी पांय येवचो न्हय म्हणून सरकारान तेंच्या खातीर कितें तरी उपाय येवजण करून दवरिल्लेले आसा अशी सुत्रां कडल्यान म्हायती मेळिल्ली आसा। खंयच्या तरी दुसऱ्या वाटेंतल्यान तेंचो सुद्दां जो बिझनस आसा आपल्या बशींचो तो सुद्दां चलतलो अशी म्हायती आमकां सुत्रां कडल्यान मेळिल्ली आसा। तर इतल्यान हो पणजेचो ज्यो पणजे स्मार्ट सिटी सगळे प्रकल्प पुराय जाल्ले जाल्यार इतल्यान ह्यो बशी ज्यो मेळपाच्यो, पूण निश्चितूच ह्या बशींक आतां पणजे रस्त्यांचेर धांवपाक कळाव लागतलो अशी म्हायती आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान कॅमेरामॅन नितीन बरोबर हांव गौरीश परबामणकार। धारबांदोडा पंचायतीचे सरपंच बालाजी गावस हांणी मोगो पक्षाक राम राम ठोकीत भाजपा पक्षांत प्रवेश केलो। गोंय भाजप प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी ताका पक्षांत येवकार दिलो। ह्यान पयलीं भाजपा खातीरूच काम केल्लें, ताका लागून आतां थेट भाजपात प्रवेश करचो अशें आपल्या कार्यकर्त्यांचें म्हणणें आशिल्ल्यान आपणे हो प्रवेश केला अशी प्रतिक्रिया बालाजी गावस हांणी पक्ष प्रवेशा उपरांत दिल्या। धारबांदोडाचो सरपंच आणि मोगो पक्षाचो फाटल्या 6 वर्सां सावनचो वांगडी बालाजी गावस हांणी सोमारा मोगो पक्ष सोडून भाजपात प्रवेश केला। कार्यकर्त्यांच्या म्हणण्या प्रमाण आपणे हो निर्णय घेतला अशें बालाजी सांगता। बालाजी हांची राजकीय फाटभुंयेचो नियाळ घेत जाल्यार ते फाटल्या 25 परस चड वर्सां सावन राजकारणांत आसा। 2017 वर्सा तांकां विधानसभा वेंचणुके खातीर सावर्डे मतदारसंघाची मोगोत तिकीटूय दिवपाची आशिल्ली, मात उपरांत मोगोन दीपक प्रभू पावसकार हांकां तिकीट दिली। भाजपा खातीर ह्यान पयलीं आपणें काम केलां, ताका लागून हांव भाजपात प्रवेश करता अशी प्रतिक्रिया आतां बालाजी गावस हांणी दिल्या। आयज म्हाज्या कार्यकर्त्यां कडेन वेगळो म्हणून हांवें भारतीय जनता पक्षांत प्रवेश केल्लो आसा। मेन म्हटल्यार दोतोर प्रमोद सावंत, सदानंद तानावडे आनी दोतोर आमचे गणेश गांवकर त्यांच्या मार्गदर्शना खातीर हांव बीजेपीन काम करतलो। आणि मुखार बीजेपीची पक्षा खातीर मागीर आनी मुखार जी विधानसभा इलेक्शन जावं आनी कितें
तितून भितर रस्तिकेच आसतलें काय तें? ना तशें कांय ना हांवें म्हाजें कसलेंच कंडिशन ना हांव फक्त पार्टी काम करपाक लागून ओके. पूण केन्नाच्यान अशें मनान आशिल्लें की भारतीय जनता पक्षान आपूण प्रवेश करतलो? ना आमी लोकसभेच्या इलेक्शनान आमी प्रत्येक फावटी BJP वांगडाच काम केलां हे फावटी डायरेक्ट BJPनूच करना. सावड्डे मतदारसंघान एक 7 पंचायतीचो मतदारसंघ आसा. तितून एक धारबांदोडा पंचायतीचो पंचायत आसलेली तितून तिची नेतृत्व आशिल्लें एक MG पक्षाचो कार्यकर्तो म्हणून. आतां ती परिपूर्ण जाल्ली आसा BJP. तेन्ना कशें दिसता पळोवपाक? बरें दिसता आनी ज्या आयज उलयल्या त्या तरेन आमी धारबांदोडा पंचायतीन भरघोस मतांनी लीड दितले. कांय दिसा पयलीं मोगोचे फुडारी नरेश सावळ हांणी लेगीत मोगो पक्षाक सोडचिठ्ठी दिल्ली जाल्यार मोगोचे फुडारी जीत आरोलकर हांणी लेगीत मोगो पक्षान आपणाक कितें दिलां अशें वादग्रस्त विधान केल्ल्यान तांची तशी दुहेरी भुमिका दिसून आयिल्ली. मोगो पक्ष ढवळीकर बंदूचोच जाला अशीय टिका विरोधक करतात. मोगो हो गोंयचो सगळ्यात जुनो राजकीय प्रादेशीक पक्ष मात सध्या ह्या पक्षाची स्थिती बाबत जाल्ल्याचें चित्र तांच्या एक फुडाऱ्यांनी मोगोक दिल्ल्या राजिनाम्या वेल्यान दिसून येता. बालाजी गावस हे लेगीत मोगोचे बऱ्याच वर्सां सावनचे वांगडी मात तांणी सोमारा मोगोक टाटा गुड बाय करीत भाजपात प्रवेश केल्ल्यान मोगो पक्षाच्या राजकीय प्रवासा विशीं प्रस्न उपरासता. एकनाथ खेडेकारा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. दिल्लीचे मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हांकां दिल्ली सरकाराच्या सोरो घोटाळो प्रकरणात राऊस एव्हन्यू कोर्टान 15 दिसांची न्यायालयीन बंदखणीची ख्यास्त सुनायल्या. केजरीवाल आता 15 एप्रिला मेरेन बंदखणीत उरतले. गोपांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण केजरीवाल हांकां तिहार बंदखणीत दवरूं येता. अंमलबजावणी संचालनालयान केजरीवालाक सोमारा न्यायालयांत हजर केल्लो. हे सुनावणे वेळार ईडीन केजरीवालांच्या न्यायालयीन बंदखणीची मागणी केल्ली. ही मागणी न्यायालयान मान्य केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोंय शालांत आनी उच्च शिक्षण मंडळा वतीन घेवपी 10वेच्या परीक्षेक सोमारच्यान उमेदीन सुरवात जाल्या. पुराय गोंयांत 19,573 विद्यार्थ्यांनी 10वेची परीक्षा दिली जाल्यार हे परीक्षेक 9,757 चले जाल्यार 9,816 चलयांचो समावेश आसा. दिवचल केंद्रांतल्यान 799 विद्यार्थ्यांनी 10वेची परीक्षा दिली. पयलोच दीस आशिल्ल्यान परीक्षा केंद्रा भायर गडबड आशिल्ली. भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवपाक पालक आनी शिक्षक हाजीर आशिल्ले. आज 10वेच्या आमच्या भुरग्यांच्यो परीक्षा सुरू जाता आनी त्या भुरग्यांक एक ऑल द बेस्ट दिवपाक आनी तांकां एक धीर दिवपाक आमी सगळ्या टिचरी आयिल्ल्यो आसा. तर हांगा जेन्ना टिचर येता तेन्ना तांकां एक प्रकारचो एक कॉन्फिडन्स येता पेपर बरोवपाक आनी भंय कसो दिसप. सो सगळ्या 10वेच्या भुरग्यांक राधाकृष्ण हायस्कुला तर्फे ऑल द बेस्ट. सगळे क्वेश्चन इजी आसलेले. स्टडी केल्यातले सगळे येयले. फाल्यां पेपर कसलो. ऑल द बेस्ट.
ओके केले ते आयलो हां आनी बरो आलो पेपर. हां तुवें स्टडी केले ते सगळे येयल्ले हय हार्ड वचोंक ना पेपर ना ओके ओके आयज कसलो पेपर आहलो आयज इंग्लीश आशिल्लो. ओके सो तुवें स्टडी केले ते सगळे येयल्ले हय आनी तूं हॅपी आसा हय ओके कितले मार्क्स पडटले कितें ओवरऑल 60 भितरूच पडटले 60 वयर येतले. ओके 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 फाल्यां कसलो पेपर फाल्यां हिंदी. पेपर इजी आशिल्लो whoever was for studies and got the marks for me it was easy ओके कितले मार्क्स पडटले कितें सांगपाक सोदता expecting 70 and above अबाव ओके म्हणजे जे स्टडी केल्ले ते सगळे आयिल्ले कितें सांगतले आयज पेपर जालो फर्स्ट डे आसा एग्जामीचो 10th स्टँडर्डाचो nervous आशिल्ली खूब ओके पण जालो बरो बरं जालें जे कितें स्टडी केल्ले ते आयले तूं कितें सांगतले तेच आयलें पुरो लायक फर्स्ट टायम बोर्ड आन्सर करपाक टेन्शन आसलेलो पण इट वॉज व्हेरी गुड. प्रसिद्धी खातीर गुन्यांवकारा वांगडा फोटो मारून धाडपाचे प्रकार पुलिसांच्या आंगलट आयल्यात. ह्या प्रकाराची उच्च न्यायालयान स्वच्छ दाखल घेवन पुलिसांक नोटीसी धाडल्यात. प्रसिद्धी खातीर गुन्यांवकारा वांगडा फोटो मारून धाडपाचे प्रकार पुलिसांच्या आंगलट आयला. उच्च न्यायालयान ह्या प्रकाराची स्वच्छ दखल घेतल्या. तशेंच पुलीस अधिकाऱ्यांक अवमान नोटीसी जारी केल्यात. कोर्टा कडेन अशे 60 वयर फोटो आयल्यात जातून पुलीस अधिकारी गुन्यांवकारा फाटल्यान उबे राविल्ले दिश्टी पडटात. डीजीपीनूय परिपत्रक काडून सगळ्या पुलीस अधिकाऱ्यांक गुन्यांवकारा वांगडा फोटो काडूं नाकात अशी ताकीद दिल्ली. तरीकूय हे प्रकार चालू आशिल्ल्यान कोर्टान हाची गंभीर दखल घेतल्या. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. जी पणजी आयज दर पावसाळ्यान बुडटा ती कित्याक बुडटा तें तुमकां खबर आसा? ना जाल्यार ह्या प्रश्नाची जाप आमी तुमकां दितात. आमच्या ह्या स्पेशल रिपोर्टांतल्यान पणजी बुडपाक जबाबदार कोण, कोणे घालें ना लक्ष, पणजे न्हंयचेर वसलेली पणजी थोड्याशाच पावसान बुडटा तरी कित्याक, ह्या सगळ्याचेर भाश्य करपी पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खासा रिपोर्ट. पावसाची तशी तुम्ही आम्ही सगळीच व्हडा उमेदीन वाट पळयतात. मे म्हयन्यातूच मान्सूनाचो वेध लागता. मिरगाच्या पावसाक तर गोंयकार व्हडा उमेदीन मनयतात. मात पावस लागीं पावता म्हणटकच पणजेकारांक मातशें कच्च जाता आसूये. कित्याक काय म्हूण विचारता? पणजी बुडटली म्हण. पणजी कित्याक बुडटा ताची जाप पणजी महापालिकेक सुद्धा मेळ्ळी ना. मात आता स्मार्ट सिटी प्रकल्पाच्या अधिकाऱ्यांक हाची जाप मेळ्ळ्या. आठ दीस पयलीं स्मार्ट सिटीचें हांगा काम चालू आसा आनी स्मार्ट सिटी वाल्यांक एक खजानो सापडलो. तर हो जो तुमी पळयता हांगा सकयल हो ड्रेनेज आसा आनी ही ड्रेनेज पोर्तुगीज कालीन ड्रेनेज, पोर्तुगीजा टायमाचेर ही ड्रेनेज बांदिल्ली. सो पणजे इतली वर्सां ही ड्रेनेज बंद नाशिल्ली कंप्लिटली, कारण ताका कोणाक खबर नाशिल्ली आनी पुरोवन कंप्लीट ब्लॉक जाल्ली. आनी पणजे इतले वर्सां फ्लडींग कित्याक जाता हाजें कारण हांगा सापडटा हें पळय. कारण ही ड्रेनेज पुरयल्ल्यान हें उदक सगळें पणजे भितर भरतालें आनी ताजे खातीरच पणजे एवरी इयर बुडटालें. सो हे केन्ना पुरयली कोणाक खबर ना. ही एटलिस्ट 100-20-30 वर्सां पयलीं आसपाक शकता. खरें म्हणजे म्युनिसिपालिटी कडेन सगळे हे प्लॅन आसपाक जाय, हे ड्रॉइंग्स आसपाक जाय खंय खंय ड्रेनेज आसा ती. आनी म्हाका दिसता कोणें केन्ना लक्षच दिलें ना. आनी अशें करून ही कंप्लीट ड्रेनेज आतां हांच्यान हे सगळें जे आल्टीन आसा, आल्टीनचें जितलें उदक आसा आनी पणजे जितलें पावसाचें उदक पडटा तें सगळें ह्या ड्रेनेजीच्यान डायरेक्ट वचून मांडवीक जॉयन जातालें. ही ड्रेनेज हांच्यान मांडवीच्या पर्यंत आसा, पूण ही कंप्लीट ब्लॉक जाल्या आनी इतली परिस्थिती जाल्या की ताजे मदीं आतां पणजे मार्केट बांदलां. सो इतली केअरलेसपणां म्युनिसिपालिटीन इतले वर्सां केल्लीं आसा. सो ही ड्रेनेज जवळ जवळ 1.5 मीटर खोल आसा. सो आमी इमॅजीन करपाक शकता त्या टायमाचेर मे बी 100 years बॅक ऑर 200 years बॅक ही जेन्ना तांच्यांनी ही सिस्टम तयार केल्ली तेन्ना प्रॉपर केल्ली आनी सगळें उदक कशें वतलें हाजी केअर घेतिल्ली. आतां ही एकूच ड्रेनेज न्ही, आतां तांकां आनीक सापडल्या ड्रेनेज, आमी ती पळोवपाक या मागीर. मग अश्यो आनी कितल्यो ड्रेनेज सिस्टम आशिल्ल्यो कोणाक खबर ना. सो अशे तरेचे हे एक एक्सिडेंटल फायंड. आनी आतां हे स्मार्ट सिटी वाले आसा ते कंप्लीट सगळी ड्रेनेज आतां परत ओपन करपाक सोदता
ही बरी गोष्ट, पूण तांकां खूब बरी डिफिकल्टी जावपा आसा, कारण कंप्लिटली हाचे वाटेर खूब कंस्ट्रक्शन जाल्लें आसा, चडशे फुटपाथ तयार जाल्ले आसा, तर सगळे फोडून ही परत ड्रेनेज रेडी करची पडटली. आनी खास करून हाचे वयल्यान ही मार्केट, पणजे मार्केट जे बांदलां थंय तांकां कितें तरी वाट तयार करची पडटली. सो हे जर जाल्यो, ह्यो सगळ्यो ड्रेनेजीस रेडी जाल्यो जाल्यार म्हाका दिसता की पणजेचो फ्लडिंगाचो प्रॉब्लेम कायमचो सुटपाक शकता. पोर्तुगीजांनी पणजे गटार व्यवस्थेचे योग्य नियोजन केल्ले. उदक थेट मांडवी न्हंयत कशा पद्धतीन विसर्जित जातले हाचो अभ्यास करून ही गटारां पोर्तुगीजांनी बांदून घेतिल्ली. मात ती पुरिल्ल्यान आतां पणजी बुडटा. आतां आमी सुशिला बिल्डींग ते मार्केट पर्यंतचो जो रोड आशिल्लो त्या रोडा वयली ड्रेनेज पळयली. आतां आमी आयल्याक दुसरो रोड हो चर्च स्क्वेअर टू कस्टम हाऊस कडेन वता रस्तो. सो ह्या रस्त्याचेरय बी अशी 1.5 मीटर खोल पोर्तुगीज कालीन ड्रेनेज सिस्टम आसा आनी ही तांकां सांपडल्या. आनी ताजे खातीर ह्या दोन्ही रस्त्यांचे सद्याक तांचें काम बंद दवरलां, कारण तांकां ती परत सगळे खणून ते कंप्लीट पुरवल्ली आसा. आनी ताजे वयल्यान कितें लेयर्स आयल्या कितलेशेच ते खणून तांकां परत 1.5 मिटरचो ड्रेनेज तयार करपाचें आसा आनी डायरेक्ट व्हरून मांडवीन सोडपाचें आसा. सो ताजे खातीर हे दोन्ही रस्त्यांचें काम बंद दवरलां. आनी हे दोन्ही जेन्ना हें काम जातलें आनी दोन्ही ड्रेनेज सिस्टम जेन्ना सुरू जातल्यो तेन्ना आनी त्या शिवाय आनीकूय कितल्योश्योच अश्यो ड्रेनेज सिस्टम पॅरलल आसपाक शकता, कारण हो आतां हे जाले 2 रोड, तर तशें आनीकय आसपाक शकता पूण तांकां अजून ती मेळुना. सो हाजे खातीरच हे जे सगळें ब्लॉक जालां म्हणून पणजी वर्सान वर्स बुडटाली. आनी हे जर सगळे ड्रेनेज सिस्टम तांणी सोदून काडून जर तांणी परत केले जाल्यार खऱ्या अर्थान पणजी स्मार्ट जातली. आनी हाजो अर्थ असो की आमचे हाजे पयलीं जे एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्लें इवन पोर्चुगीज टायमाचेर दे वर मच स्मार्टर देन टुडेज इंजिनियर्स आनी पण CCPची जे एडमिनिस्ट्रेशन आसा, कारण तांकां हें खबरच ना हें आसा म्हणून. ड्रॉइंग सुद्दां आसपाक शकता हाजे भितर. सो ताजे खातीर ही जाता तितले बेगीन एक ड्रेनेज सिस्टम रेडी करून पणजेचो जो फ्लडिंग जावपाचो जो प्रॉब्लेम आसा तो कायमचो सॉल्व जावपाक शकता. स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं पणजेत काम सुरू आसा. हे काम करतना पोर्तुगीज काळांतली ही 2 गटारां मेळ्ळ्यात. महत्वाचे म्हणल्यार ही पुरिल्ली गटारां परत सारकी करपाचो निर्णय स्मार्ट सिटी प्रकल्पाच्या अधिकाऱ्यांनी घेतला. तशें जायत जाल्यार पणजी पावसान बुडची ना हें मात खरें. पणजेच्यान सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नायका सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाची सोमारा मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाचे जुईज महेश सोनक आणि वाल्मिकी मिनेझीस हांणी प्रत्यक्ष पळोवणी केली. स्मार्ट सिटीच्या कामाच्या दूरदशेचेर कांय जागृत नागरीक कोर्टात गेले. हाचेर जुईजांनी कामाची प्रत्यक्ष पळोवणी करपाचो निर्णय घेतलो. सोमारा जाल्ल्या पळोवणीत कांय नागरिकांनी जुईजांक थेट कागाळी केल्यो. पणजी स्मार्ट सिटीच्या कामाची आयज मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठाचे जुईज महेश सोनक आणि वाल्मिकी मिनेझीस हांणी पळोवणी केली. ह्या पळोवणे वेळार थळाव्या लोकांनी स्मार्ट सिटीच्या कामाचो दर्जो कशा पद्धतीन बाबत आसा ते जुईजांच्या नदरेक हाडून दिले. तशेंच दिल्ल्या मुजतीन म्हणल्यारूच 31 मे मेरेन जर स्मार्ट सिटीचे काम पुराय जाले ना जाल्यार स्मार्ट सिटी प्रकल्पाच्या अधिकाऱ्यांक न्यायालयान कडक शिक्षा करची अशी मागणी केली. मंगळारा म्हणल्यारूच 2 एप्रिलाक स्मार्ट सिटी विशींची फुडली सुनावणी आसा. ऑनरेबल हायकोर्ट जजीसांक देव बरें मागू म्हणटा, तांचे थँक्यू म्हणटा, कित्याक ते स्वता रस्त्याचेर आयले पळोवपाक आनी तांणी विदावट मिन्सिंग वर्ड्स तांणी आमकां सगळ्यांक सांगलां, सगळ्यांच्या फुड्यान तुमच्या फुड्यान की जी परिस्थिती हांगा तांणी पळयल्या पळय इट इज मच वर्स दॅन वॉट दे हॅड थॉट. जे तुमकां पळयलां आसलें हांगा तो परते तांचे ऑफिशियल सांगताले हो रस्तो कंप्लीट जाला, हो रस्तो कंप्लीट जाला. हांवें ताका विचारलें रस्तो कंप्लीट जाला बट वेर डज इट लीड टू? इट इज लिडींग टू नोवेर. एकूच हो रस्तो कंप्लीट जाला. दुसरी गोष्ट कंप्लीट जाल्या त्या रस्त्याचेर जर धूळ जर पळयत इट इज क्रिएटिंग हेल्थ हॅजार्ड्स फॉर एवरीबडी. दॅट इज वॉट वॉज बींग ब्रॉट टू देअर नोटीस. दॅट वॉज द मेन बोन ऑफ कंटेन्शन फॉर द PIL. मागीर दुसरी गजाल रायट फ्रॉम विवांता जंक्शन टू टोंका सांको पर्यंत रस्तो काम चालू आसा 2 वर्सां जालीं आतां. पार्टली चर्ची पर्यंत इगर्जे कडच्या फुडलो पर्यंत पार्टली केला तांणी. मागीर व्हडलो अनावन्समेंट केलो की तो क्रिमेटोरियमाच्या फुडलो स्मशानाच्या फुडलो पळय रस्तो आसा तो ओपन केलो म्हणून. आतां तुमी थंय वचून पळयात अर्दें सुद्दां काम जावना. बेरली एक गाडी सुटू शकता. गाडी केन्ना रस्त्यार वतल्यान केन्ना खड्ड्यान पडटली ती कळना. सो बेसिकली ऑल दीस फॉल्स स्टेटमेंट्स वीच आर बींग मेड नाव द ऑनरेबल जजीस हॅव सीन इट फॉर देमसेल्स. तांणी स्वता पळयला एवढं. हांगा स्टेटमेंट करताले ते की ते उदक स्प्रे करतात म्हणून. ह्या रोडाचेर उदक स्प्रे करतात, धूळ उडना म्हणून तांणी स्टेटमेंट केला कोर्टान. वेरएज वीच इज हॅपनिंग ओवर हियर हांगा पळयला तुमी फक्त 2 दीस जाले उदक मारता.
कोण हांगा उदक मारना आनी ताका प्रूफ आसा इज द CCTV कॅमेराज इन दीस एरिया. No water is being sprayed over here. These are all false claims which are being made by the officials. So once again आमी पणजेकारांनी बरो रिक्वेस्ट केला तांकां की तुमी आतां कितें तरी ऑफिसरांक सांगात, स्मार्ट सिटी कॉर्पोरेशनाक बोर्डाक सांगात की दे हॅव टू डू इट एज पर द डेडलायन्स. आतां म्हाका ऑनरेबल जज म्हणटाले की तांणी सांगलां की बाय 31st of May they will complete. So my only request to him that sir, if it is not going to be possible for them to complete जाल्यार तुमी म्हळ्यार कोर्टान कॅपिटल पनिशमेंटाचो ताका ऑर्डर दिवची. जर तुमचे कडेन जर जमाना लेट शूड बी कॅपिटल पनिशमेंट फॉर द पीपल हू आर रिस्पॉन्सिबल. ते प्रत्येकाक कळूनी जबाबदारी घेवनी. आमी हांगा 2 वर्सां जाले सफर जाता, कोणाक पडलेले ना. So I think it is high time that the judges of the Honorable High Court intervene and pass an order so that it is for the benefit of Panjim. Because we have suffered enough. खूप हाल झाले आमचे, सिटिझन्साचे हाल झाले, धंदे बंद पडले हांगा. It has been very very bad situation over here. The orders by the High Court. Today the inspection has been carried out. Now the judges have seen and they have taken note of. If you can look by for yourself, you can film it. This is supposed to be a road which has been completed about 6 months back. Now if this is the state of the road which is already complete, so after 6 months back, then is the whole of Panjim going to be like this once it is completed? They should have cleaned this, even if this road is complete. So it is not so. I mean, I don't know what will be the outcome. But a lot of people have given their grievances to directly to the judges also. Whatever is being seen or whatever water is being sprayed is only for today. More, there is something alarming. What people were talking is that they have sprayed the water and they have pushed the mud into the gutters which are restricted. So I don't know now. So let us see how the judge reacts. A lot of people have been very annoyed. Even the judges were quite annoyed when they saw the strike between the Sheetal Hotel till here. So let's see, tomorrow is the hearing. Let us hope what happens in that. तुमचे नाव कशें? वर्षा आश्वेकरासयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV. दक्षिण गोंयांत भाजपाची उमेदवार पल्लवी धेंपे जैतिवंत जातली हातूंत कांयच दुबाव ना अशें आमदार उल्हास तुयेकार हांणी सांगलें. फाटले फावट नावेलकारांनी विक्रम करपी पयले फावट आपले रुपाय भाजप आमदार वेंचून हाडलो. लोकसभा वेंचणुकेंत नावेलीच्यान विधानसभे परस चड मताधिक्य पल्लवी धेंपे हांकां मेळटलें असो विश्वासूय तुयेकार हांणी उक्तायला. सीट डिक्लेअर उशीर जालो मातसो, बट आतां भारतीय जनता पक्षान डिक्लेअर केली, प्रचार सुरू जाला. सो कशें दिसता तुमी एक रिप्रेझेंट करता सावथांतल्यान साश्टे भितर, सो कितें वातावरण आहा? खूप वातावरण बरें आसा की एक महिलेक, एक नारी शक्तीक फर्स्ट टायम तिकेट दिल्या. हेज्या पयलीं आमी खबर आसली की MGन नॉर्थ गोवा दिल्ली, मॅडम संयुगिता राणे ही खासदार जाल्ली. तेज्या पयलीं कोणीच करूं ना. आतां बाकीचे पक्ष खूब कितें कितें उलयता, पूण खरें आमकां आमचे प्रायम मिनिस्टर मोदीजीक आमी एक अभिनंदन करता की तेणी एक महिलेक तिकेट दिवपाक सांगली. आनी आयज पल्लवी धेंपो सावथाचो प्रचार करीत आसा. आयज सुद्दां ती सकाळीं सावर्डे आसलेली, सांजची कुडचड्यार आसा. आनी म्हाका कॅम्पेन इन्चार्ज केला दिगंबर कामत, आमी तेज्या बरोबर भोंवता. बरो रिस्पॉन्स मेळटा. सो आमचो कॅन्डिडेट हो 100% विन जाता, हितून मातूय दुबाय ना. पूण आतां आमची लीड कितली घेवपाची हेजेर आमचें प्लॅनिंग आसा. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आमी गेले 1 वर्स आमची प्लॅनिंग चालू आहा इलेक्शनाची. प्रत्येक बूथ कमिटी आमची सक्षम केल्ली कडेन आहा. प्रत्येक आमचे इन्चार्ज आहा, आमचे महिला कमिटी, आमची युवा कमिटीज आहा. म्हाज्या नावेली मतदारसंघान गेल्ल्या इलेक्शनाक विधानसभेत इतिहास घडलो की आमच्या कार्यकर्त्याच्या बळाचेर आमी नावेली केन्ना जिखपाक शकना, ह्या जाग्यार सुद्दां आमी जिखले. आमी आतां CMाक आनी आमच्या अध्यक्षाक सदानंद तानोडेक सांगला की जी लीड आमकां जे आमी इतिहास घडयलो तसोच आमी हे फावटी नावेलीन सुद्दां आमी परतून चडांची चड मतां दिवन आमी लोकसभेची इतिहास घडयतले म्हणून. कारण लोक पळयता की गेल्ली 75 वर्सां भारत स्वतंत्र जावन चडांत चड राज्य काँग्रेसीन केल्लें. पूण तेज्या नंतर जर पळयलें जाल्यार वाजपेयीची 5 वर्सां आनी 10 वर्सां मोदीची. पण डिफरन्स जो आसा तो लोकांच्या नदरे मुखार आसा. आनी लोक मतदान करतना कार्य आनी काम पळोवन मतदान करता, हितून मात्तूय दुबाव ना. म्हाकाय खबर आहा की हांव जो निवडून येयलो तेन्ना सुद्दां हांवें 25 वर्सां BJP खातीर काम केलें. खंय तरी एक बारीकसो कार्यकर्त्याक पक्षान तिकीट दिली आनी लोकांनी कामाच्या बाबतींत आमकां मतां दिवन आमकां हें केलें, कित्याक BJP हें काम करपी पक्ष आसा. आतां तुमी सो नावेली भितर तुमकां जशी लीड मेळिल्ली विधानसभेंतल्यान तुमी निवडून येयल्ली, ती लीड कायम उरतली म्हणटा काय आनी वाडटली लोकसभेत? वाडपाक जाय. जो पर्यंत हांवें 2 वर्सां भरपूर काम केलां. जवळ जवळ हांवें 150 कोटीची कामां केली हांवें. इवन हांवें हालींच कोड लागच्या पयलीं 89 क्रोड्साचें अंडरग्रावंड केबलिंग, तेज्या भायर म्हाजे रोड म्हण
सगळ्या म्हणजे जवळ नावेलीन 80% हॉटमिक्स रोड केल्ले कडेन आसा. म्हणजे डेव्हलपमेंट करपा खातीर म्हाका डॉक्टर प्रमोद सावंताची खूब हेल्प जाता आनी आमकां लोकांनी निवडून दिल्या. आमी लोकांची कामां करपाकूच जाय. सो लोकांची कामां केल्यार लोक तुका पक्षा पाळून रावता हो म्हाजो अनुभव आसा. सो म्हाका पूर्ण खात्री आसा की येणाऱ्या 3 वर्सां उरल्या की आमी लोकांची कमीत चडांत चड कामां करतले म्हणून. क्रिस्ती बहुल मतदारसंघ म्हणजे चड मतदार हे कॅथलीक आसात. सो अशें आसतनाय तुमकां विश्वास आसा की कॅथलीक लोक तुमच्या वांगडा रावतात? आमचे आतां कॅथलीक भाव मुस्लीम भाव सुद्दां आमच्या पक्षान आतां काम करतला. आमी आतां पळयता म्हाज्या मतदारसंघान आमचे पंच आहा, सरपंच आहा, कॅथलीक भावूय BJPचे म्हण निवडून येयल्या, मुस्लीम निवडून येयल्ले कडेन आसा. सो म्हाका दिसता आतां की लोकांकूय कळोन चुकला की BJP शिवाय पर्याय ना म्हणून. सो लोकांक दिसला की डेव्हलपमेंट जर कोण करतलो BJPच करपाक शकता. हळू हळू म्हाका दिसता की फुडल्या 3 वर्सां भितर आनी सुद्दां आमचे कॅथलीक भाव, मुस्लीम भाव, सगळे आमचे हिंदू भाव जे कोण सुद्दां एक पक्षान येवपाक लागले आसा. आतां एक प्रोग्राम आमचो जावपाचो आहा की थोडे आमचे मुस्लीम कम्युनिटी आहा ती जॉयन जावपाची आहा. तो प्रोग्राम म्हाजो आतां फुडल्या विकात जावपाचो तुमच्या मतदारसंघात. सो आनी थोडे कॅथलीक पंच सुद्दां आमचे BJPन जॉयन जावपाचे. सो तुमी एक अशे आमदार आहा जे सारके कोर कॅथलीक एरियेंतल्यान निवडून येयल्या. सो तुमकां विश्वास आसा की ही मेंटेलिटी आतां चेंज जाल्या आनी लोक भाजपा बरोबर आसात? हळू हळू सगळे जायत जावतले. तशें आमी म्हणना 100% जातले अशें म्हणून हळू हळू लोकांक कळटा आतां की BJP म्हणटा ती एक पार्टी विथ डिफरन्स. BJP काम करता म्हणून लोक खंय तरी येवपाक लागल्या. आनी आमी म्हाज्या ऑफिसान सगळ्या धर्माचे लोक येता. आमी सगळ्यांचीच कामां करपाचो प्रयत्न करता. आमकां कोणी मत मारला कोणी ना मारला हें केन्ना पळयना आमी. कित्याक आमची पक्षाची शिकवण आसा सगळ्यांक घेवन फुडें वचपाचें म्हणून. कांय लोक म्हणटा की BJP हिंदूची पार्टी पण तशें कांय ना. नावेली मतदारसंघात आमी घडोवन हाडला की कॅथलीक डॉमिनेटेड एरियान सुद्दां हिंदू जण निवडून येतात कारण आमी काम केलां म्हणून निवडून येतात. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव सुमिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.